दामोदर संस्थानाच्या वर्सुकी शिगम्याक बुधवारासावन सुरुवात जाली। मडगावच्या पुरुषोत्तम केणीच्या घरान नाल्लाची प्रतिष्ठापना करून धोलार बळी पडली। जांबावली मठ ग्रामस्थ हिंदू सभेन दामोदर संस्थानाच्या वर्सुकी शिगम्याक बुधवारासावन कोंबा मडगावच्या पुरुषोत्तम केणीच्या घरान नाल्लाची प्रतिष्ठापना करून सुरुवात केली। सप्तकभर कार्यावळी जातल्यो। उपरांत वाठारांतलो फामाद गुलाल जातलो। नाल्लाचेर धार्मिक विधी केली। होच नाल गुलालोत्सवा खातीर व्हरतले। गुलाल 2 एप्रिलाक मनयतले। आज रातचो हांगा हरदासाचो कार्यक्रम जातलो। ताजे फाटल्यान तीर्थ प्रसाद वाटप जातले। तशेंच फाल्यां सांजचे 6 वरांचेर बँड येतले आनी मडगांव शारांत एक मिरवणूक काडून तो नाल जामावले व्हरतले। ही परंपरा जवळपास 100हून अधिक वर्सां जाली हांगा चलता आनी फाल्यां हो नाल जसो जामावले व्हेलो की जामावले त्या शिगम्याची सुरवात जाता आनी 5 दीस हो कार्यक्रम जामावले आसतलो। ताची सांगात 3 तारखेक धुळपेटी कार्यक्रमा बरोबर जातली। तशेंच 2 तारखेक मंगळारा दामबाबाचो गुलाल ह्या शिगम्याचो मुख्य कार्यक्रम आसा। हांव समेस्त भक्तगणां लागीं विनंती करता की सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाक येवचें आनी दामबाबाचें दर्शन घेवचें। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी।